कामावयल्यान काडून उडयल्ल्या कामगारांक कामार घेतले बगर खण वेव्हार सुरू करपाक दिवचे नात. कामगार फुडारी पुती गांवकारान शिटकावणी दिल्या. कंत्राटी पद्दतीचेर काम करपी काडून उडयल्ल्या कामगारांक परत कामार घेवप बंधनकारक ना, अशें खण संचालकान म्हणिल्लें. ताचोय पुतीन समाचार घेतला. कांय दिसां आदीं चार खण ब्लॉकाच्या ऑक्शनाची नोटीस काडली. जीएमपीएफचो फुडारी पुती गांवकरान खण वेव्हाराचे बाबतींत कांय म्हत्वाच्या मुद्द्यांचेर पत्रकार परिशद घेवन सरकाराक शिटकावणी दिल्या. कामगार मंत्र्यांच्या पगारवाडीच्या नव्या धोरणाक ताणें येवकार दिलो. गोंयच्या उद्योगीक संघटनाच्या दबावाक बळी पडनासतना सरकारान 6 म्हयन्यां भितर नवें किमान वेतन धोरण लागू करचें, अशेंय ताणें सांगलें. पूण आदल्याच कामगारांक कामाक घेवचें पडटलें. तशें केलें ना जाल्यार लोकांक घेवन रस्त्यार येतले, पुतीन शिटकावणी दिल्या. गोवा गव्हर्मेंटान चार ब्लॉक जे ऑक्शन नोटीस काडलेली, ताजे बिडींग लिस्ट, म्हणजे जे कोण बिडर आसात तेंचे लिस्ट पब्लीश केल्लें. आतां जेन्ना हें मायनींग बंद जालें 2018, त्या वेळार मनोहर पर्रीकर चीफ मिनिस्टर आशिल्लो आनी ताणें विधानसभेंत आनी सगळ्या मायनींग डिपेंडंटांक, मायनींग वर्करांक ताणें एश्युरन्स दिल्लो की जर फाल्यां ऑक्शन जालें जायत जाल्यार कोणूय ऑक्शन घेणार आसो तर आपूण एक क्लॉज घालतलो लीज लायसनात की जे एक्झिस्टींग जे कोण कामगार आसात, त्या कामगारांक तेंच्यांनी एम्प्लॉय करपाक जाय आनी तो एक कंडिशन आसतलें, अशें विधानसभेंतय ताणें सांगलेलें आनी पब्लिकली सांगलेलें. हो एश्युरन्स प्रमोद सावंतानय दिल्लो. पूण जेन्ना लास्ट एक 10-12 दिसां पयलीं डायरेक्टर ऑफ मायन्स, मायन्स जो आसा, ताणें एक स्टेटमेंट केल्लो की ते तांकां जे कोण बिडर आसा तेंचेर ते एक्झिस्टींग वर्करांक घेवपाचे ऑब्लिगेशन्स ना. म्हाजें सांगपाचें इतलेंच आसा की मायनींग हें लीज आनी ह्या लिजान जे काम करणारे कामगार आसात, फाल्यां जर कोणी ऑक्शन सुद्दां ती मायन घेतली जाल्यार it becomes a transferee आनी जो कोण ट्रान्सफरी घेतलो, ट्रान्सफर मायन्स घेतलो, ते मायनिंगाचे जे वर्कर आसात, they are entitled for re-employment under section 25H of the Industrial Dispute Act आनी तांकां तें मेळपाक जाय आनी आमी ते घेतले. ताका लागून जर एजिटेशन्स करची पडलें आनी कितें करचें पडलें जाल्यार ती करतले अलॉंग विथ the villagers. दुसरें, ह्या मायनींनी फाल्यां येयल्या नंतर थंय कॉन्ट्रॅक्ट लेबर सिस्टम, भायले वर्कर, गोंयच्या भायले वर्कर, आमी थंयचे विलेजर्स आनी मायनींग डिपेंडंट एलाव करचे ना. आमच्या लोकांक घेवपाक जाय, आमचे मायनींग डिपेंडंट तांकां घेवपाक जाय. जर एडिशनल तुमकां मॅन पावर जाय जाल्यार ती गोंयचीच घेवपाक जाय, तुमकां भायले घेवपाक मेळचें ना. जें गव्हर्मेंटान काडलां ड्राफ्ट नोटिफिकेशन मिनिमम रिवायज करपाचें, तें 553 आसा. तें स्टॉल करचें न्ही, अशेंच आमचें म्हणणें. आमी सॅटिस्फायड ना, तरी आसतना रिविजन जाता ते स्टॉल करचे न्हय. जाता ते सुद्दां स्टॉल करचे न्हय. कमीच आसा तें. सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे मिनिमम आसा, तेजें रिविजन काय करूंक ना. ते स्टॉल जावचे न्ही. गोवा 365 खातीर फोंडें सावन कृष्णा नायक.